दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्श तुझो सुमिया हर एक घडये तू आमकां दिता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्शासा तुझ्या त्या उतरान दैविक स्पर्शासा तुझ्या त्या शब्दान दैविक स्पर्शासा आमच्या मागण्यात दैविक स्पर्शासा आमच्या कुटुंबात दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय दैविक स्पर्शान तुये धनिया नव्या जीवान तू आमकां भरता दैविक स्पर्श तुझो सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगळा सर्गींच्या बापा तुका आमी अर्गां दिता आयचे या सुबीत सुंदर दिसा पासोतू तुका आज आमी प्रत्येक तरान अर्गां दिता आमच्या कुटुंबां पासोतू आमचे आवय बापय भाव भयणी सैरी दैरी आनी मोगाच्या समेस्त कुटुंबाच्या सांद्या पासोतू तुका आमी दिनवासता बापा तुवें आमकां एक बरें कुटुंब दिलें बरी मनशां तुवें दिलीं एक वर्तें देणें जावन हें सगळें तुवें आमकां दिल्ल्याक तुका आमी अर्गां दिता आसतना प्रत्येक तरान आज आमी उडास करता आमच्या कुटुंबाचो त्या कुटुंबांत देणें जावन तुवें आमकां दिल्ल्या कुटुंबांत भावार्थ आमकां शिकयलोय आमकां भावार्थ मेळ्ळो भावार्थाचें देणें आमकां मेळ्ळें मागोवंक आमी शिकल्या मागणें करूंक आमी शिकल्या बापा आनी ह्या समेस्त ह्या सगळ्या देण्या बसत तुका आमी आज अर्गां दिता बापा तूं आमचो मोगाळ बाप जावन आसाय आमी तुजीं भुरगीं आमी तुजे कडेन मागता आसतना भावार्थान मागता आसतना तूं आमकां आयकताय आमचें हर एक मागणें तुका मानवता बाबा ह्या मागण्या पासत तुवें आमचेर वतिल्ल्या हर एक आशिर्वादां पासत प्रत्येक तरान आमच्या कुटुंबाचेर तुवें वतिल्ल्या प्रत्येक आशिर्वादां विसनार आशिर्वादां पासत तुका आमी अर्गां दिता अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका आब्बा बापा अर्गां तुका पवित्र आत्म्या होगळाप तुका आब्बा बापा होगळाप तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका पवित्र आत्म्या महिमा तुका आब्बा बापा महिमा तुका जेजू सुम्या महिमा तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 अर्गां जेजू होगळाप जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू आतां आनी सदां सर्वदा आमेन आमेन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो वांजेल आवस्वर 15 वळ 20 आणि 51 20 आणि 8 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 15 verses 21 to 28. उपरांत जेजू थंयसो भायर सरन तीर आणि सिदोनच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली खानान गांसरी मुखार आयली आणि बोब मारन
जेजू लागीं म्हणाली, धन्या दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर. म्हजी धूव देंवसार लागून भोव चड वळवळटा. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळेना. थोड्या वेळान ताचे शीस येवन ताचे लागीं परत येवन म्हणाले, तिका तिक्के दान सोडू. आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हणून मात्र म्हाका धाडला. ती ताचे मुखार येवन सरपडोन म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. पूण जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो खाण सुन्यांक दिवचो समानय. तवळ ती म्हणाली, ते नीज धनिया, तरी पूण सुनी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. हे आयकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, बाये, व्हर तो तुजो भावार्थ. तुजे अपेक्षे प्रमाणे तुका जावं. आनी तेच घडये तिची धूव बरी जाली. देवाचे उतर हे ख्रिस्त थंय मोगाळ भाव भयणीनो, आज आमी प्रत्येक एक विशेष घडीत आयच्या वांजेलांत आयच्या वसपांत मातेवाच्या वांजेलांतले आमी आयकलें. एक कानानगान स्त्री आनी तिचो भावार्थ जेजू थंय. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जायतीं सवालां विचारता मागण्या विशयंत. थोड्यांनी सांगलेले आमी आयकलां, कितले मागचे, कितले मागल्यारय देव आयकना, देव जाप दिना. मागोन मागोन आमकां पुरो जालें. देखून आमी मागचेंच रावयलां म्हण थोडीं सांगतात. देखून आमी कशें मागचें, कितले मागचें, मागल्यारय देव आयकना म्हणून जायतीं आमकां सांगतात. आनी असलीं सवालां, असलीं जायतीं घडितां आमी आयकल्यांत. आमी नियाळे आज मागण्या विशयंत आमी तुमचे कडेन आज विचारल्यार एक सवाल, देव आमचे मागणे आयकता गी? खंडीत जावन आमी सांगीत, देव आमचे मागणे आयकता. देव मागिल्लें सक्कड दिता गी म्हणलें सवाल विचारल्यार खंडीत जावन सांगीत, देव मागिल्लें सक्कड दिता. पळया, आयचे घडीतच आमी इल्लेशें नियाळ केल्यार आमकां थंयसर कळटा. कानानगान स्त्री जेजू कडेन मागणे करता, मागोंक येता. ती म्हणटा तिच्या दुवेक देंवसार लागला आनी ती भोव चड वळवळटा, देखून म्हजी काकुळट कर म्हणून ती कानानगान स्त्री जेजू कडेन विचारता. तिचे मागणे हें. पूण जेजू कितें तिका जाप दिता. जेजूची पयली जाप जावन आसा त्या स्त्रियेक मातेवाचो वांजेलावसर 15, 20 आनी 3 वळ देवाचें उतर आमकां सांगता. पूण जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळेना. जेजून तिका जाप दिवन एक उतर सयत म्हळेना. मोगाळ भाव भयणीनो, ही जेजूची पयली जाप ह्या स्त्रियेक, कानानगान स्त्रियेक. जेजू कडेन भावार्थ दवरन, जेजू म्हाका खंडीत जावन म्हजे मागणे आयकता, म्हज्या दुवेक बरें करता म्हणून फातयेवन आयिल्ले ह्या स्त्रियेक जेजू तावन मेळिल्ली पयली जाप जेजून एक उतर सयत म्हळेना. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जायते फावटी मागता आसतना आमी कितले मागल्यारय जेजू मावन जेजू एक उतर सयत म्हणना. म्हणटात गॉड इज सायलंट. देव जापच दिना म्हणटात. तरी देव जाप दिना हाका हांवें म्हणचें आनी एका उतरांनी आमी म्हणयेत, हें जावन आसा दैवीक नाखुशी. हाका आमी म्हणटा डिवायन डिसइंट्रस्ट. देव आमचे थंय
नाखुशी दाखयता. देव आमच्या मागण्याक कान दिनातले बरी करता. देव एक उतर सहित दिना वा एक जाप सहित दिना हे कित्याक? मगाळ भावा आनी भयणी, हांवें नियाळ करतना म्हाका भोगता खंडीत जावन थोडे फावटी देव आमकां जाप दिना. देव मावून आसा जाल्यार हाका कारण आसा. देव आशेता की हांवें आनी तुवें मागता आसतना भावार्थान मागचें. हांवें आनी तुवें मागता आसतना कळनासतना, धैर्य साणीनासतना मागचें. धैर्य सुखानासतना मागचें. देखून थोडे फावटी कितले मागल्यारी देव मावून आसता. देव आमकां जाप दिना म्हणले बरी आमकां भोगता. कित्याक आमी भावार्थान, खालतेपणान, धैर्य साणीनासतना, कळनासतना, सुखानासतना निरंतरी मागचें म्हूण देव आशेता. आनी देखून दैवीक नाखुशी तो दाखयता. बायबलांत असले आनी एक घडीत आमी पळयता. लुकाचो वांजेल तुमी काडल्यार लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 18व्या आवस्वरांत पयल्या वळींत जेजून एक ओपारी मुखांतर ह्या विशयान आमकां सांगलां. कळनासतना, धैर्य साणीनासतना मागचें म्हणून तो सांगता. लुकाचो वांजेल आवस्वर 18 पयली वळ. देवाचें उतर आमकां वाचूंक मेळटा. धैर्य सुखयनासता सदांच मागणें करी जाय म्हणून शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली. आनी ती ओपार तुमी जाणा आसात. विधव स्त्रियेची आनी नितीकर्ताची ओपार. ती स्त्री नितीकर्ता सशीन वेता आनी मागता परत परत. आनी नितीकर्ता खेरीक त्या ओपारेंत आमकां आयकोंक मेळटा तिका न्याय करून दिता. तो वळू देव अशें सांगता, जेजू अशें सांगता, त्या खोट्या नितीकर्तान कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय वय. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत कर्ण दिवचो ना गाय. तांकां आदार दिवच्यान तो आनीकी घळाय करीत गाय. खंडीत जावन मोगाळ भावा आनी भयणी, देव आमी मागता आसतना भावार्थान, खलतेपणी, कळनासतना निरंतरी थोड्या वेळाक तो मौन जाला जाल्यार जापूच दिना जाल्यार उपरांत तो आमकां जाप दिता. देखून ही पयली जाप ह्या स्त्रियेक मेळ्ळेली आनी असलीच जाप थोडे फावटी आमकां आमच्या मागण्यांती मेळटा. मोगाळ भाव भयणीनो, आतां दुसरी जाप ह्या खानानगान स्त्रियेक मेळ्ळेली. मत्तेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 15, 20 आनी 4 वळ. मॅथ्यू 15:24. शीस जेजू कडेन सांगतात, तिका तितके धान्य सोडू आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत येता. आनी तेन्ना जेजू दुसरी जाप ह्या स्त्रियेक दिता. जेजून जाप दिली, इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला. पळया जेजूची जाप. इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला. तर ही स्त्री खानानगान परकी इस्रायल घराण्यांतली स्त्री न्हय, जुदेव न्हय. मोगाळ भावा आनी भयणी, जुदेव समाजेन सय स्त्रियांक स्थानमान नातलें. पूण ही स्त्री जुदेव न्हय, परकी, अनभवटी, खानानगार. आनी हांगासर जेजू तिका दुसरी जाप दिवन म्हणटा, हांव इस्रायल घराण्यांतल्या सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हण मात्र आयलां. सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हण मात्र म्हाका धाडला म्हणटा. तर ह्या स्त्रियेक तो म्हणटा, हांव तुजे मागणें आयकना म्हणून. तिका जाप दिना. तो इस्रायलांक घरा मात्र आयिल्लो, तिचे खातीर येवना म्हण तो सांगता. जावं हें चिंताप जेजूचें न्हय, ही उतरां वा हें चिंताप जुदेवांचें, त्या समाजाचें जेजूच्या तोंडान घालां आसूं. पूण ही दुसरी जाप ह्या स्त्रियेक मेळ्ळेली. जेजून तिचें मागणें आयकोंक ना. थोडे फावटी मोगाळ भावा आनी भयणी, आमी मागता आसतना देव आमकां आनी एक रितीची जाप दिवंक पुरो. तो म्हणटा, नो,
हांव दिना म्हणून. कित्याक अशें जाता? धाकल्याक तुमकां हांव तुमच्या उडासा काडटा सां पावलान मागलें. कोरिंथकारांचें दुसरें पत्र अवस्वर 12 थंयसर आमी वाचता. सां पावलान सोम्या कडेन 3 पावटी मागलें. सां पावल म्हणालो, म्हज्या कुडीन मासांत एक कांटो रिगला म्हणून, आनी वो कांटो थॉर्न इन द फ्लॅश म्हणटा. देखून वो कांटो काड सोम्या म्हणून तो म्हणटा कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 12:8 ओळ, वो दुस्मान म्हजे तान पयस सरो म्हणून 3 पावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. 3 पावटी सोम्या कडेन हांवें परत परत पावलान 3 पावटी मागल्यार सोम्यान तसो कांटो वो कांटो मासान रिगलोलो काडूंक ना. बदलाक सोमी ताका म्हणालो, कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 12:9 ओळ, पूण सोम्यान म्हळें, म्हजी कृपा तुका पुरो. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू. देखून मुगाळ भावा आनी भयणी, थोडे पावटी आमी मागणें करता आसतना कितले मागल्यार सोमी ना म्हणूंक पुरो, वा ते मागणे तो आयकनातले बरी करूंक पुरो. हाका कारण सोम्यान तसलें काय आमच्या जिवितांत करी जाय म्हणून ना, ते आमचे सकींच आमी करी येत. ताच्या कृपेचेर होंदून, ताच्या आदाराचेर होंदून आनी आमच्या सहकारान आमी त्या संगतीचेर वा त्या विशयाचेर जाचे पासून आमी मागता ताचेर जैत उरयेत. धाकल्याक एक व्यक्ती म्हाका मेळ्ळो एका प्रत्येक रेतिरेंत, आनी तो म्हणालो, फादर हांवें मस्तू रेतिऱ्यो केल्यात, सुमार 30 रेतिऱ्यो हांवें केल्यात. ताणें म्हाका एक बूक दाखयलो. त्या बुकांत खंयच्या वर्सा आनी खंय रेतीर केल्ली सक्कड ताणें बरयल्लें. सुमार 30 रेतिऱ्यो खंयसर केल्यात, खंयच्या वर्सा केल्यात ते सक्कड ताणें बरयलां आनी तें ताका कळीत आसा. पूण तो म्हणटा, आतां आनी एका रेतिरेक आयिल्लो मनीस, फादर हांवें मस्तू रेतिऱ्यो केल्यो, 30 रेतिऱ्यो थंय हांगा विविध जाग्यांनी हांवें केल्यात, पूण फादर म्हणटा, पूण कितें? पूण म्हाका सरो सोडूंक जावना. मोगाळ भावा आनी भयणी, हांगासर हो एक दाखलो. कित्याक ताका इतल्यो रेतिऱ्यो केल्यारय सरो सोडूंक जावना? कित्याक 30 रेतिऱ्यो केल्या उपरांत तो ह्या कश्टांतच वा ह्या ताळणेंत ह्या वायटांतच तो आसा. हाका कारण देव गे. देवा कडेन ताणें मागलां जावंक बरो 30 रेतिऱ्यो आनी जायते पावटी मागलां खंडीत जावन, आनी देवान ताका मागता आसतना कृपा दिल्या, आदार दिल्या. पूण हांगासर देवाचो आदार आसा, कृपा आसा, तें मात्र पावना. देवाक आमचो सहकारी गरज. एका हातान ताळयो पेटोवंक जायना मोगाळ भावा आनी भयणी. जर तर आमी ताळयो पेटी जाय तर आमकां दोनी हातांची गरज आसा. देखून हांगासर थोडे पावटी आमी कितले मागल्यार ऑटोमॅटीक तेंच जायना. देखून देवाच्या आदाराचेर आमी पातयेवची, देवाचो आदार कृपा घेवन आमचो सहकार ताका आमी दिल्यार ताच्या आदारान आमच्या सहकारान आमी थोडे आमच्या सवयांतले, आमच्या वायटांतले भायर येत. ही दुसरी जाप सोम्याची. आतां मुखार आमी या. आतां ह्याच स्त्रियेंत आमी पळयता, खानान गान स्त्री. तिसरे पावटी सोम्या मुखार येता. माते वंजला वस्वर 15, 20 आनी 5 ओळ, 25वी ओळ. ती ताचे मुखार येवन सरपडोन म्हणाली, सायबा म्हाका पाव. तिसरे पावटी सोम्या मुखार येवन सरपडता, सायबा म्हाका पाव म्हणून मागता. देखून सोमी तिका तिसरी जाप दिता. सोम्याची जाप जावन आसा 20 आनी 6 वळींत आमी वाचता, जेजून तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचो उंडो खान्न सुन्यांक दिवचो सोमानय. घरच्या भुरग्यांचो उंडो खान सुन्यांक. एका रितीन मोगाळ भावा आनी भयणी, ह्या स्त्रियेक ती परकी खानान घालन तिका
सुने म्हणून वा सुन्यांक सरी केला कित्याक जेजू कोणाय की सुने म्हणटा गी ना बिलकुल ना हे चिंताप जुदेवांचे जुदेव समाजेंत स्त्रियांक स्थान नातले तांचे एक मागणे आसले सोम्या देवा तुवें म्हाका स्त्री जावन रचूनाय तुवें म्हाका एक सुने जावन रचूनाय देखून तुका हांव वर्गां दितां देखून जुदेवांच्या समाजेन स्त्रियांक स्थान नातले ही स्त्री जुदेव न्ही परकी तांकां परक्यांक आनीक कितल्या कीळ दृश्टीन तांणी पळोवंक ना देखून जुदेवांचे चिंताप सोम्याच्या तोंडान हांगासर घाला सोम्यान तिका सुने म्हूण आपयलें म्हणून न्हय पूण सोम्यान एक विशय आमी हांगासर समजता इल्लेशें राव म्हळें जावंक बरो वेट फॉर सम टायम थोडे बोडी मोगाळ भावा आनी भयणी आमी मागता आसतना देव आमकां असली जापी दिता वा आमकां मस्तू राखाचें पडटा थोडे जाप आमकां मेळोंक आमचे मागणे सुफळ जावंक आमच्या मागण्याचो फळ आमकां मेळोंक आमी राखा जाय पडटा वेट कित्याक ही तिसरी जाप म्हूण आमी सांगयेत सुम्याची मोगाळ भावा आनी भयणी हांव तुमचे मुखार दवरतां थोडीं कारणां आज कित्याक आमी कितले मागल्यार आमचे मागणे सुफळ जायना आमी राखा जाय पयल्यान पयलें कितले मागल्यार आमी राखा जाय पडटा हाका कारण हायर पर्पज ऑफ गॉड म्हणटात देवाचो एक उंचलो उद्देश तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबांत वा तुका आसा जाल्यार तुवें राखा जाय पडटा जर तुज्या जिवितांत देवाची मांडावळ देवाची खुशी देवाचें योजन ताचो इरादो उद्देश दुसरो तर तुवें राखा जाय बायबलांत आमी पळयता एक प्रत्येक घडीत जो आमच्या वांजेलांत अवस्वर 11 स्वर एक घडीत आमी वाचता थंयसर लाजाराक पिडा आयली म्हणून लाजाराचें मरण सोम्याक खबर मेळ्ळी ताच्या इश्टाक लाजाराक पिडा आयल्या तो कश्टांत आसा पूण सोमी लाजाराक मेळोंक वा ताका जिवन करूंक वता आसतना त्या वेळच्या दिसा म्हणसर 4 दीस उतरलेले म्हणटात लाजारस मरोन पूण सोमी हांगासर सांगता जो आमच्या वांजेलांत 11 तिसरी वळ सोम्या तुजो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून भयणींनी जेजूक सांगून धाडलें ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो जेजू कितें म्हणटा पळया ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवडवची आसा देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोंक आसा देखून आयल्या तर मोगाळ भावा आनी भयणी आमच्या जिवितांत जर देवाचो उद्देश आसा उंचलो उद्देश आसा हायर पर्पज ऑफ गॉड म्हणटा आसा तर आमकां थोडे बोडी कितले आमी मागल्यार इल्लेशें राखचें पडटा आनी दुसरें कित्याक आमी कितले मागल्यार आमची मागणी सुफळ जायना राखाचें दुसरें कारण राखूंक जावन आसा अनफॉरगिवनेस म्हणटात ना बुकसने आसून आमी मागल्यार आमची मागणी सैते पोवटी सुफळ जायनात ना बुकसने आमच्या मनांत काळजांत आमी दवरलां तर कोणाय की आमी बोगसूंक पाटी केलां तर आमची मागणी सुफळ जायनात आनी देवान जेजून आमकां सांगला मार्कस वांजेलावसर 11 20 आनी 4 20 आनी 5 वळू देवाचें उतर आमकां सांगता देखून हांव तुमकां सांगता कितें सक्कड मागण्यांत तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळांच म्हूण सतमाना आनी तें तुमकां मेळटलेंच जेजू एक बसावणी करता मागण्यांत कितें सक्कड तुमी मागतात मेळ्ळां म्हूण पत्या तुमकां मेळटलेंच एक बसावणी अ प्रॉमिस ऑफ गॉड पूण ही बसावणी हे प्रॉमिस जारी जायजे जाल्यार जेजू एक शर्ती घालता शर्त कसलें कंडिशन्स अप्लाय म्हणटात तें शर्त मुखल्या वळीन आमकां वाचूंक मेळटा मार्कस वांजेलावसर 11:25 वळ ह्या शिवाय मागण्याक तुमी उबे आसतना कोणाचेरी तुमकां कांय पुणी विरोध आसल्यार तें बक्षिया देखून ना बक्षणे आसून आमी मागल्यार आमच्या मनांत काळजांत ना बक्षणे आसा तर आमची मागणी सुफळ जायना आमी राखा जाय पडटा
देव आमी बुक्षिता मनसर राखोंक पुरो. आनी तिसरें कारण आनी एक हाचे विशयन जायत्या जणांक आज समजोनी ना म्हणयेत, ना मनशांत दुबाव ना. थोडे बोडी आमी कितले मागल्यार आमची मागणी सफळ जायना, मागण्यांक फळ मेळना, कारण इवल म्हणटात, वायट. आमी खंयच्याय फितिसपणान मेतेर जाल्या तर, खंयच्याय फितिसपणाक आमी हात घाला तर, हेरां देवा फाटल्यान आमी गेल्या आनी एका जाग्याक आमी गेल्या तर मोगाळ भावा आनी भयणी ते आमी वळखल्या शिवाय वा ते वळखून सुम्याक आमी सुम्या सरशीन फाटीं आयल्या शिवाय आमची मागणी सफळ जायना. बायबलान एक गडीत आसा, दानियेल प्रवादी मागता, ताणें मागलेलें जानवाय पसत खालतेपणा पसत ताचे मागणें देवान आयकलें मागल्या दिसास, पूण ताका तें मागणें पावोवंक देवाचें उतर म्हणटा 21 दीस राखा जाय पडलें, 21 days. कित्याक थंयसर वायट वा वायटाच्या सक्ते निमती ताचे मागणें ताका मेळोवंक वा ताका पावोवंक जावना. मागिल्ल्या दिसास, देवान धाडलेल्या दिसास ताका मेळोवंक ना, पूण ताणें राखचें पडलें. तर आमच्या जिवितांती थोडे फावटी आमी असल्या संगतीन मेतेर जाल्या तर ते गुन्यांव आमी वळखूंक ना आनी सुम्या ते आमी फाटीं येवं ना, तसल्या संगतींक पाठ करूंक ना, तर थोडे फावटी आमकां राखचें पडटा. अखेरीक निमाणें हांवें इतलेंच सांगचें, देव विविध रितींनी आमकां आमच्या मागण्यांक दिता. थोडे फावटी तो मौन जाता जावंक पुरो, इज सायलंट. तो मौन आसा तर ताका कारण आसा, आमी भावडटान कलतेपणान तिरासनेन मागीर जाय. दुसरें थोडे फावटी तो आमकां नो हांव दिना म्हणटा, कारण ते आमचीच सकेस आमकां दिल्ल्या त्या जानवायेन, आमकां दिल्ल्या खरी एका देण्या आमकां आमी तें करयेत ताच्या आदारान आनी ताच्या कृपेन. तिसरें, जर आमची मागणी सफळ जायना तर हाका विविध कारणां हांवें सांगलें. पयलें ताचो उंचलो उद्देश आसा तर, दुसरें ना बगसणें आसा तर, तिसरें वायट थोडे फावटी आमकां अडखळ हाडटा. पूण मोगाळ भावा आनी भयणी, आमी मागचें रावोंक नजो. कानान घान स्विये बरी सुम्याचेर तिणें दिश्ट घाली, कसली जाप तिका मेळ्ळी, पूण तिणें ती जाप, तुमी कसली ती जाप तो दिव, तिची दिश्ट ताचेर वेली ना, ती घुस्पडोंक ना, तिणें भावार्थ सांडूंक ना, सुम्याचेर घाल्ली दिश्ट काडूं ना. सोमी म्हजें मागणें आयकता म्हणल्या भावार्थान ताचेर घाल्ली दिश्ट काडिनासतना सुम्या कडेन तिणें मागलें आनी अखेरीक सुम्यान तिचें मागणें आयकलें. तुमी म्हणालो, ओड तो तुजो भावार्थ बाये आनी तुका तुज्या अपेक्षे प्रमाणे जावं तक्षण तिची धूव बरी जाली. देखून आमी भावार्थ सांडचो न्हय, धैर्य सांडचें न्हय. भावार्थान धैर्य सानिनासतना, निरंतरी कळनासतना मागया. प्रत्येक तरान आमी हे प्रोग्राम कार्यक्रम पळोवन आसा, दैवीक स्पर्श कुटुंबा संगी मागणें, आमच्या कुटुंबांनी मागणें आमी आसा करया. कुटुंबान मागणें उणें जालां तर आमी मागणें सुरू करया, भरती करया. आमची कुटुंबां मागण्याची, भावार्थाची आमी करया, सुम्यातय आमी बांदून हाडया आनी अशें मागण्या मुखान, सुम्या मुखान आमची कुटुंबां पवित्र करया. ताचो दैवीक स्पर्श आमकां, आमच्या कुटुंबांक, आमच्या घरांक, आमच्या रिका घरसांक, आमच्या जाग्याक, आमचें म्हणलें जें कितें आसा ताचें तें वळोवन दी म्हणून आमी मागया. सुम्या आमकां आनी तुमकां प्रत्येक तरान आशिर्वादीत करूं. आमेन. दैविक स्पर्श तुझो सुमिया, हर एक घडये तू आमकां दिता. दैविक स्पर्श तुझो सुमिया, हर एक घडये तू आमकां दिता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया, नव्या जिवान तू आमकां भरता. दैविक स्पर्शान तुये धनिया, नव्या जिवान तू आमकां भरता.
स्पर्शाचा तुझ्या त्या उतरात, दैविक स्पर्शाचा तुझ्या त्या शब्दात, दैविक स्पर्शाचा आमच्या मागण्यात, दैविक स्पर्शाचा आमच्या कुटुंबात, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा पेल्या थंय, दैविक स्पर्श आमकां मेळटा तुजे थंय, दैविक स्पर्शान तुये धनिया, नव्या जिवान तूं आमकां भरता. दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श, दैविक स्पर्श तुजो सोमिया.